केस आसा ह्याच मॅटरार रिलेटेड. सो तेजेर आमी दोन गोश्टींचेर आमचे लक्ष आसतलें की कसो रिजल्ट येता तेजेर. आमच्या बरोबर आतां खुबशे एक्टिविस्ट आयज जमलेले आसा. हांव तांकां सांगता की त्यांनी ह्या लढ्याक असोच सपोर्ट दिवपाचो, अशेंच आमच्या बरोबर रावपाचे आनी मोठ्या संख्येन ह्या दिवपाचे आनी त्या सरकाराक जाणून दिवपाचे की तेंची कशी जाता ती. काल 2 दीस पयले की कालूच दिसता ते की कशे स्टुडंट्सांनी पणजे एक प्रोटेस्ट केलो एक नॅशनल इशूचेर. खंय तरी खुबशे इश्यूज कलेक्ट जाता, एक जॉयंट जावपाची शक्यता आसा फुडें. सो हांव जे न्यू जनरेशन आसा त्यांनी एक मुद्दो घेवन फुडें सरलेले आसा तांकां सगळ्या स्टुडंट्सांक रिक्वेस्ट करता की त्यांनी हो जो गोंयचो जो मुद्दो आसा एनवायरमेंटाचो जावं लँड कन्वर्जन 39A आनी कारापूरचो इश्यू आसा त्या मुद्द्याकू अशाच मोठ्या संख्येन सपोर्ट दिवन हो गोवा वाचोवपाचो जो आमचो प्रयत्न आसा ताका सगळ्यांनी ह्या यूथ जे आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी पुढाकार घेवन लिडरशीप फुडें तेंची जी आसा ती लिडरशीप हितून दिसून येवंक जाय हे एक मागणें आसा तेंचे कडेन. हांव आतां अश्विन बाब जे चोडणासून येयल्लेले आसा तांकां सांगता की त्यांनी आपले मनोगत व्यक्त करपाचें. नमस्कार. पयले सुवातेचेर जेन्ना हांगासर 3 दिसाचो जो कार्यक्रम जो आसलो धार्मीक कार्यक्रम आसलो ताका आमी 3 दीस उपस्थित रावले हांगासर. कारण इतलेंच की 108 दीस आयज जाल्ले आसा आनी 100च्या वयर दीस जाल्ले कारणान सुद्दां जो सरकार आसा तो ते पर्यंत जे आमचे सादे लोक आसा गांवचे तांकां सपोर्ट करिनासलो. आनी आयज अशें जाल्लें आसा की जेन्ना रुलींग सपोर्ट करना त्या टायमार आमकां खंय तरी एक ऑपोजिशना कडेन आशा आसता. येयले हांगासर बसले आनी गेले बायडली ताका आमी सपोर्ट म्हणना. सपोर्ट केन्ना आसपाक जाय जेन्ना आयज तुमच्यो हर एक हितून कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तितून तुमचे लोक आसा तुमचो लिडरशीप आसा. एक दोग तीग जाण सुद्दां सपोज जर हांगा येवन सपोज जर तुमचो तेंको दिल्लो जाल्यार आयज हांगासर हजारांनी लोक आसता आसलेले. पूण आयज जेन्ना ती सुद्दां आशा जेन्ना लोकां कडल्यान पयस वयता त्या टायमार आमकां देवाचीच आशा आसता. आनी हांगासरूय सेम जाल्लें आसा की आयज 3 दिसाचो जो कार्यक्रम आसलो तो जशें दोतोरान सांगला की नॅगेटीव जी एनर्जी आसा ती पयस वयची आनी खंय तरी एक पॉझिटीव हांगासर जावचें म्हणून. आयज कशें जाल्लें आसा आयज जेन्ना आमी कारापूर सारकिल्लो गांव पळयतात आनी येदे मोठे वायट डिस्ट्रक्शन पळयतात तेन्ना खूब मनाक आमचें वायट दिसतात. आतां म्हाका जर विचारीत जाल्यार आमी हांगासर दिसतात. कित्याक दिसता की आमी इतले लागींच्यान हो गांव पळयलो, आमी हेच कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आनी जेन्ना आमी हांगासर पळयता तेन्ना हो आमचो सारकिल्लोच गांव जो रानां भाटांनी भरलेलो हांगासर गांव हो. जे आमचे लोक आसा ते हेजेरूच टोटल डिपेंड आसा. आयज म्हाका तर दिसता की सरकार हो सरीत कंटिन्युअस प्रोसेस आमी म्हणटात. जे कार्य तुमी आयज करून दवरतात ते फुडें फ्युचराक आमच्या लोकांक हेच उरतले. आनी म्हाका तर दिसता की हो जो गांव आसा आमचो तो तुमी नश्ट ना करचो. बीट रुलींग रुलिंगेन सुद्दां कितलेशेच अशे भुरगे आसतले, कितलेशेच अशे लोक आसतले जेंकां मनांच्यान वायट दिसता आसतले. तशें ऑपोजिशनानूय आसतले. आयज लास्ट कॉल हांगासरल्यान हांव दिता तुमकां की तुमी हांगासर येयात, आनी तुमचो जो तेंको आसा तो आमचे गांवचे लोकांक दियात. आनी आमचो हो गांव जो आसा पळय तो वाटोवपा खातीर खरेंच तुमचो हो आदार आसा पळय तो तुमी दियात. देव बरें. आयज कारापुराक 108 दीस जाले ही लोक प्रोटेस्ट